बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जों सवंजलावस्वर 12:20 आणि 6 जॉन 12:26 कोणी म्हजो सेवक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो. म्हजी सेवा करतल्याक म्हजो बाप मान करतलो. वैमगचनो आज आमी सांजुआंव दे ब्रिट्टो हाची परब भारतांत आमी आचरण करता. तशें बराबर मेळोन देवाक आमी आराधन आनी मान करया. गवया आमी गीत C4 पेज 87. हे सम्या हे दुनिया तुझ्या मंदिरांत जियोंक आवाज येता. तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. ये सोम्या ये तन्या तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. मंदिरांत येऊन जीवन सारूंक हांव आशेता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येऊन जीवन सारूंक हांव आशेता. आशेता हांव आशेता. आशेता आशेता. ये सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. सोम्या तुझ्या मंदिरांत येऊन काळीस म्हजें तुका भेटयता. ये सोम्या तुझ्या मंदिरांत येऊन काळीस म्हजें तुका भेटयता. भेटयता हांव भेटयता. भेटयता हांव भेटयता. ये सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. ये सोम्या ये दुनिया तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. तुझ्या मंदिरांत जियोंक आशेता. हालेलुया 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 हालेलुया. आराधना मान महिमा स्तुतिता वंदन त्वं सदैव देवान सदैव तुका सर्व मान महिमा तुका फावो. हालेलुया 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 हालेलुया. कोरिंथीयांचे पहिलें पत्रावस्वर 9:22 ओळ 1 Corinthians chapter 9:22. देवाचें उतर आमकां आयच्या पयल्या वाचपांत आयकोंक मेळटा. अस्कत्यान जोड घेवचे खातीर अस्कत्या मदें हांव अस्कत जालो. कशेंपणी करून थोड्यांक बचाव करी जाय म्हणले खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय जाय तें हांव जालो. इंग्लिशांत म्हणटात I became all things to all. सांव पावलाचीं उतरां आज आमी परबाचरण करच्या ह्या संताक लागू जाता. जुआंव दे ब्रिट्टो तो ग्रेस्त कुटुंबान
मंथनाच्या कुटुंबांत पोर्चुगलांत जल्मल्लो. तरी एक पोवटी पिडेन पडतना ताच्या आवयन सान फ्रांसीस सावेराची मजत मागली आनी आपल्या पुताक समर्पिलो आनी तो बरो जालो. आनी एक वर्सभर जेजुइतांनी त्या काळार नशी मुस्तायकी ताका नेसयली. तोळ जावन जुआंच्या काळीज ताच्या काळजान सान फ्रांसीस सावेरा बरी तसो पटलाव करूंक तो आशेतालो. अशें 15 वर्सां प्रायर तो जेजुईत मेळाक रिगलो आनी शिकप जातच ताका पोर्चुगलांत उरोवंक जायते प्रयत्न केले. तरी देवाची मांडावळ, देवाची योजन वेगळेंच आवयन सयत ताका आडावंक पळयलें. भारताक ताणें येनाशें, पूण तो म्हणलो, देवान म्हाका संवसारांत हांव रिलिजियोस चिनयेक आपयलो आनी तोच देव म्हाका पोर्चुगलांत हांव इंडियाक, भारताक आपयता. अशें भारताक तो आयलो आनी सोमियासो वा जेजुईत मेळांत ताका हांगासर तमिळनाड म्हणले कडेन मादुरेंत मिसांवाचो वडील ताका केलो. मागणें, उपास आनी आपल्या चिनये वरवीं साबार जाणांक ताणें जेजूची वळख दिली आनी उपरांत अखेरीक तो मार्तीर सयत मेलो. कसलें एक भाग आनी देणें, कसलें एक जिवीत सान जुआंव दे ब्रिटो भारतास आयिल्लो सान फ्रांसीस सावेरा बरीस ताणें जायतो वावर ताचें जिवीतच सुम्याक समर्पण केलें. आसाचे बराबर सर्गी तो आसा. आमी देवाक अर्गां दिवया. देवान आमकां दिल्ल्या कृपे खातीर, देण्या खातीर, भावार्था खातीर आनी सोर कितें देवान केलां आमच्या जिवितांत ताका अर्गां दिवन आमी गावया गीत B58. अर्गां होगळा तुका दिता, धन्या देवा तुका हर्सिता. ताळयो पेटोवन संतोषान आमी गावया. तुका दिता, धन्या देवा हांव हसिता. कृत्यांचा भारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्गां होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव हसिता. कृत्यांचा भारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. आमकां रसिल्लो देव आमकां बसो, आमकां बावटचें वर्तें देणें दिल्लो. सांजुआंव दे ब्रेटो बरी आमकां कृपे नेडे. सुम्याक आमी अर्गां दिवया. आमकां सर्वांक अदीक मोगान वेसलाय. क्रिस्ताच्या कुडी रक्तान आमकां पोसलाय. देनी सवार तुवें आमकां दिल्याय. कृपे दयेन तुज्या आमकां नेटयलाय. अर्गां होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव हसिता. कृत्यांचा भारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. अर्गां होगळा तुका दिता, धन्या देवा हांव हसिता. कृत्यांचा भारती गावन वर्णिता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती गायता. निरंतर देवाक अर्गां दिवया. आस देवाक अर्गां दिवचें समशें बाद आमकां देवान दिल्लें वर्तें देणें. तें बरें मोन, बरें काळीज, बरें जिवीत सुम्यान आमकां दिलां. जुआंव दे ब्रिटो देवाच्या मोगान पेटलेलो. आपलो गांव सोन आमच्या भारताक आयिल्लो हांगासर मार्तीर जालो. आसाचे बरी आमकां दिसलें देणें ना तरी, पूण देवान तुका आनी म्हाका ताचे सवय जियोंक फावो केला. आमी आसले कडेच ताच्या मोगांत आसूंक, ताच्या कृपेन जियोंक, सुवार्थ आमी परगट करूंक सुम्यान आमकां फावो केल्ल्या. सगळी देणी, सगळे उपकार ताणें आमकां दिल्ल्याक केल्ल्याक ताका अर्गां दिवया. ताची स्तुती करया, ताचे तें आमी संतोश पावया.
Ium cudac semcuare tu vendilai, desporto graça servan favo kelai, vignan varant pesadas rakon velai, amka mogan tujhe skorun getlai, darga hogla तुका दिता धन्या देवा हांवर सीता कृत्यास भारती गाऊन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता अर्गा हुगळा तुका दिता धन्या देवा हांवर सीता कृत्यास भारती गाऊन वर्णिता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता त्रिएक देवा तुझी स्तुती गायता स्तुती करें हालेलुया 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 Bavat çendene to bavat şiyo fargado pavake legate Swarta amin sam swarte gate kos yagu sakbe stegite amin khatam shegide samyanam kan kurpadilya shegide to amshate amshemkan karta suam de brekto god to missionaries am hoy ya bharata takayo arirashmukan sait to bavat samkam prasar ke lag karga hallelujah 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 Lord. Thank you Jesus, thank you Father, thank you Holy Spirit, hallelujah. Kiedy orto sant zuam de Brito देवाच्या मोगान पेटिल्लो आपलो गांव सोन्नू भारताक येवन पयिल्ले गोंयांत तो पावलो म्हणटात पूण सदावत तो तमिळनाडूच्या मदुरैंत मिसांवकन थंयसरच तो मार्तीर मेल्लो सुम्याक जिवितांत आनी मरणांत साक्ष जाल्लो एक महान सांत तो जावन आसा हाच्या वंजलांत एक उतर सुमी आमकां सांगता सोमच्या वंजला स्वर 12:20 आनी 4 वळ सतस हांव तुमकां सांगता जॉन 12:24 गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ले करीत तो एकडोच उरता तो मरत जाल्यार यथेश्ट फळ दिता गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ले करीत एकडोच उरता मोरात तर यथेश्ट फळ दिता जोन दे ब्रिटो ताणें सांगचें आसलें आमच्या देवा पवन्याक फावते परती आमी प्रतिक्रिया दिना तर देवाच्या निती फैसलाक आमी पात्र जातले हांव देवान आमकां कशें आपयल्यांत कसली कृपा दिल्या त्या प्रकार आमी जियेना तर आमी देवाच्या निती फैसलाक पात्र जातले हांव पळय मोगाळ बाबा आनी भयणी आमचें जिवीत क्रिस्ती जिवीत आमकां देवान वेंचल्या जो हांव द ब्रिटोक मात्र न्ही हरी एकल्यांक केवल यासाक धार्मीक भावा भयणींक मात्र न्ही हरी एकल्यांक एक विशेष मिसांव दिला ते मिसांव आमी खरी जैतर आमी मोरोंक आसा तो गोवांचो कण कसो मातयेन पडोवन मरता मेल्यार मात्र ते फळ दिता यथेश्ट फळ इल्लें फळ दिल्यार जायना यथेश्ट आमी खंयच्याक मरोंक आसा आज आमकां माटतेरपणाचें भाग वा देणे ना जावंक पुरो रगत वाळोवंक ते आपरी मरोंक ना पण आमी दिसपडते मरोंक आसा आमच्याच स्वार्थाक आमच्याच आळसायेक आमचेंच बरेपण वा आमी आमचेच विशयन चिंतचें आमी पयलें देवा विशयंत चिंतूंक आसा हेरां विशयंत आनी सुवार्ता आमी जावंक आसा परगट करूंक आसा डे इन एंड डे आउट सुवार्ता आमी खंयच्या दुसऱ्या गांवाक जो दे ब्रिटो बरी पोर्चुगल सोन भारताक येवन वा आमकां दुसरे मिशनरी तशें जावन वचोंक ना आसलें पण आमी आसले कडेच आनी अशें जावं पुरो आमची सुवार्ता आमच्या कुटुंबांत एकामेकाक आमी सुवार्ता जावंक आसा आनी अशें सुवार्ता परगट करूंक आमी कश्ट त्याग सॅक्रिफायस काडूंक आसा जायत्या कश्टांतल्यान आमी उतरोवंक आसा म्हणटा देवाचें उदर आनी कश्ट कितें जबरो आस आमकां रगत व्हरूंक ना म्हळें ब्लड मार्टिडम ताका आमी म्हणटा रक्ताचें मार्तीरपण ब्लड मार्टिडम ना पूण थंयसर आमी आनी एक मार्तीरपण आसा वायट मार्टिडम ऑर ड्राय मार्टिडम आमी म्हणटा
रगत वरी नसतना मोर्चे ह्या संवसारांत चडबडी आमी स्थान मान नांव आनी स्टेटस मर्याद सगळें आशेता आनी कोणें आमकां बरें म्हणना जाल्यार आमी आमचे मेसावन्स गेले सोडलें थोडे बडी आमी बांदपासाक येता तो राग मसर हगे आनी कितें कितें आनी म्हाका पुरो जालें थोड्या म्हणचे म्हाका पुरो जालें जायना हांवें कित्याक करीजे हें पूर चिंताप देवाचें न्हय आनी ह्या चिंतपाक म्हळ्यार संवसारी चिंतपाक संवसारी रितींक आमी मरना जाल्यार देवाच्या रजांत फळ दिवंक जायना आनी तें यथेश्ट जायना आमी जियोंक बरो आमी जियेता पूण आमी मेल्ले बरीच आसता आमी जियोनी मेल्ले बरीच जाता पूण आमी फळ दिवंक आसा तर जुवांव दे ब्रिटो असले सांत आमकां एक आदर्श एक मेल फंक्त आनी तांची कृपाय आसा कितलो त्याग सॅक्रिफायस आपलो गांवन तुसून कुटामसून आनी आवयकीसून उपरांत हो जुवांव दे ब्रिटो ताका मार्तीरपण मेळटना आवयन पयलें आडायल्लें वचोन उजो म्हणून पूण ती रडोवं नाकाय ती संतोश पावली देवाक तिणें अर्गां दिलीं आपल्या पुताक असलें एक भाग फावो जालें न्ही असलें एक देणें फावो जालें न्ही म्हणून आज देवान आमकां तो अवकाश दिला आमी कशें मरता तशें आमी फळ दिता कशें गोवा सोकन मातयेन पडोवन मेल्ले करीत एक जर सुरता तो मेल्यार मात रितीस फळ दिता तरी एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया आज कितें आमकां फळ दिवंक कडकलाडटा समयाक दिवया आमकांच पेटोवया आमची मनां आमची काळजां आमचें जिवीत आमचीं कुटुंबां आमच्या मोगाच्यान आज आमकां कितेंय आसा पिडा शिडा कांत बेजाराय आमचें दूख आमची अस्कतकाय सगळें दिवया समयाची कृपा आमकां जाय आमचे सकी आमी देवाचे मिसांव सुवार्थ प्रगट करूंक जायना देखून त्या पवित्रत्म्याची कृपा आमी मागया देवान आमकां दिल्लें व्हडलें देणें पवित्रत्मो तर हें गीत गायत आसतना पवित्रत्म्या मागोन आमी म्हणया हे पवित्रत्म्या D30 पेज 106 पवित्रत्म्या कुर्पे सागोरा बेगीन सुदेवन ये कुर्पे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या कुर्पे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन तो पवित्र आत्मो आमचे तें आसा आमकां मेसांव करूं जायशी कृपा जायशी देणी दिता आमी अस्कत तरी आमकां बळवंत करता ताची कृपा ताची ससाय आमी आज मागया घेवया आनी मेसांव करूं समयाकच आमकां समर्पण करया लाबय आमकां तुजी कृपे देणी लाबोय आमकां तुजी कृपे देणी बोळादी कर आमची अस्कचिनी बोळादी कर आमची अस्कचिनी बोळादी कर चिनी पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये म्हणया आमी पवित्र आत्म्या देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये मागया आमी आमच्या कुटुंबा खातीर कुटुंबाचे मेसांव सुवार जाणां आमी कुटुंबांत आसा त्या कुटुंबान माय मोगान आमी जियो बोगसून आमी जियो
खरी एक बांदपास बंदडेत खरी एक परिस्थितीत जावन आमी जैत सोडूं सुमयाच्या बळान कृपे तशी कृपा आमी मागया आशेवन तान येवन लाल येवन आमी मागया येसू म्हणटा कोणी तान येला जाल्यार म्हजी सरशी येव आनी पियो जो कोण म्हाका सतमंद तेच्या काळजांत तान वाळत्या उदकाच्यो झरयो माळटल्यो सुमी आमकां जायश कृपा दिवन कुटुंबान चियोंक माया मोगान एकवटान फावो कर सुमी कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगान कुटुंबांची येवंक आमी माया मोगान लालेवन मागता लाभय तुजी कृपा लालेवन मागता लाभय तुजी कृपा लाभय तुजी कृपा पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या देवोन ये पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये आमी मागया पवित्र आत्म्याक आमचेर मागतना समस्त विंचलेल्या हर एक फुडारांचेर पवित्र सभेचेर आमचे मुखेली गवळी ह्या आसात धर्मीक भाव भयणी लायिका तशेंच राष्ट्रांच्या देशांच्या फुडारां खातीर निस्वार्थपणे स्वार्थ सांडून कशें गोवा सुकन मातयेन पडिल्ले करीत एकडो उरता मेल्यार तो फळ दिता त्या बरी हरी एकल्यानी तांकां दिल्ली जबाबदारी तांकां दिल्लें मिसांव करूंक जायश करपा तांचे खातीर एकामेका खातीर ज्या कोणें आमचे कडेन मागणें विचारलां सुमेज खातीर आमी मागया सुमेच्या मोगान बरोवन सगळें त्याग सॅक्रिफायस करून कश्ट करून जियोंक आनी मिसांव करूंक फावो कर म्हणून सुमया कडेन लालेवन मागया आमचे खातीर मात्र न्ही हेरां खातीर सवार विंचलेल्या हरी एक ताच्या आदारां खातीर आमी मागया वावरूंक दैवीक शेतान निस्वार्थ मोनान वावरूंक दैवीक शेतान निस्वार्थ मोनान तेलाय आमकां जेजूच्या मोगान तेलाय आमकां जेजूच्या मोगान तेलाय ताच्या मोगान पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये मागया आमी आमचो एक व्हड सडो देवाचें रहस्य संवसारान ताची कशी योजन जावन आसा स्थापन जावन तें रास शांती नितीचें एक व्हडाचें माया मोगाचें समाधानाचें पवित्र आत्म्या ते आमी संतोष पावचले कोण समेस्त खातीर हांगासर आयिल्लीं त्या सवा आमी भेटोवन दिवया ह्या मंदिरा खातीर मागया हांगासर आशी आसात हर एक भाव भयणी काम सेवा करची हर एक तरांचो बांदपास बंदड ते सैतनाचे हर एक कुतंत्रां सगळीं बंदी जावन सुमयाचे रासाची कशी योजना जारी जावन हर एक लांदाय तें स्थापन जावन हर एक आमचें कुटुंबां मोगाच्या हांगासर जायतीं त्या सवा मागणी आयल्यान ती भेटोवया देवी ग्लोरी मंदिराच्या हर एक गरजां खातीर मागया हर एक कामां योजना रेतिऱ्यो मगल्या दिसांनी आमकां करेजमान जायते कडेन मुंबय गोंयांत तशेंच गांवांत जायते कडेन रेतिऱ्यो आसा सगळ्यो आनी रेतीर पंगड जायतीं जाणां रेतिऱ्यो करेजमान करतात सुमेस्तांक हर एक फिरगस हर एका व्यक्तीक आमी समर्पण करून हर एकल्यांचो एकवट तो सुमी एकवट आसा करूं म्हणून चड तरांचें कितें आसा ताच्या राजाचें न्हय आसलें तें सगळें काडून बाबान लायनांतलें जडां उमटून काडटा म्हणलो सुमी ताची बसावणी जारी जावन पवित्र सभा एकवटान आसूं म्हणून एकवटा खातीर कृपे खातीर आमी मागया
एकवट आमचो सदांच वाडय सडय एकवट आमचो सदांच वाडय सडय पवित्र सभा बांदूंक आदार लाभय पवित्र सभा बांदूंक आदार लाभय आदार तुजो लाभय पवित्र आज्ञा कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन ये पवित्र आत्म्या पवित्र आत्म्या कृपे सागोरा आमचेर तूं देवोन ये आमचेर तूं देवोन हाथ बांध स्तुति कर मागे हालेलुया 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 एवढा महिमाने हालेलुया तुझी कृपा आमची होत सर आमची देवा मागणी कुटुंबा पवित्र सभा सगळं संसार आमचे मंदिर एक त्या समाशीर्वाद तुझ्या नावाने एक बांधपास बंदड्यो सगळे बंदिसा कडाशना बंदिसा सर वाईट खोडे पण बंदिसा तुझे रास तुझी कशी योजना चारी सा सभ्या तुका वाईट मासा तुझे स्वार्था सभ्या सगळ्यांनी सड बळादिक तरात प्रगट सा तुका सभ्या महिमा सा मी प्रे हे मागणे करता तुझ्या पिता येशूचे नावे हालेलुया आम्ही हांगासर आयिल्ली एक त्या सवाज भेटोवन दिता प्रतीक तरान देवी ग्लोरी मंदिरा खातीर रितिरां खातीर आमी मागता ह्या म्हयन्यांत आश्चर्य मुकल्यो आता कोंकणी रितीर चलोवन आसा मुकली 12 to 15 12 डिवायन डिसायपलशिप स्पेशल ट्रेनिंग प्रोग्राम हे 19 to 22 कोंकणी भलायकेची रितीर सुडकेची रितीर जावन आसा 3 दिसांची विशेष तिसऱ्या हप्त्यान चवथ्या हप्त्यान 26 to 28 3 दिसांची पॅशन ऑफ क्रायस्ट कादोश टिमातावन इंग्लिशान भोव पुरबायची करिज्माच्या वेळार आरती आसा त्या खातीर आमी मागीं हांगासर आयिल्ली ते सवा आमी भेटोवन दिता सल्मा दिवसाचरण करची जोविल एंथनी अल्मेडा एनी अल्मेडा मुल्की मार्गरेट सिक्वेरा कुलशेकर आलिस डी अल्मेडा मीरा ते सावन दिता रॉयडन डी अल्मेडा खातीर मीरा रोड तांकां जल्माची शुभाशय आमी पडयत आसतना काजराची एनिवर्सरी आचरण करची जेसिंता वालेरियन सिक्वेरा मोडबेळ्ळे विलियम आनी निशा डिसोजा कंदिवली हॅपी 30th वेडिंग एनिवर्सरी आयडेल आनी जेनिफर मिनेजेस तांच्या भुरग्यांनी तुमचे सावन जावन आसा अमित सोनिया फर्नांडीस मुल्की सुनील जॅनेट सल्डाना 25th वेडिंग एनिवर्सरी तांकां काजाराचे शुभाशय एनिवर्सरीचे पडयत आसतना देवाची विंचणार आशिर्वादा आमी मागता तशेंच सर्गांची ते सवा बर्थडे ऑफ निहार ताचे खातीर वसंत आनी मरिटा फर्नांडीस आनी कुटुंब बेंगलोर अनिल मरिटा वर्गांचे ते साव सिसिलिया डिमेलो आनी कुटुंब सालोरेसाच्या मनाक मुडबेळ्ळे सेलीन नोरोन्ना सोर बेसवा लाभलेल्या खातीर प्रत्येक ते सवां खातीर आमी मागता वसंत आनी मरिता फर्नांडीस आनी कुटुंब फॉर ऑल फॅमिलीज एड्रियल पिरेरा इंटेंशन ऑफ पॉल आनी कुटुंब पुणे Felix D'Souza, Orlem, Deliverance in Family, Ronville Furtado, for good studies, Irene Lobo, Bella, New Life for Children, तशेंच आनी एक ते साम मिसेस एलन डी सिल्वा तिच्या बऱ्या भलायकी खातीर बेगीनसने बरें जावचे खातीर आमी मागता देवदीन जाल्ल्या सुडास करता शांती नोरोना आनी कुटुंब पुलगंतल्या आत्म्या खातीर देवदीन बारचोय जोसेफ Katinchian, Kuwait, Devadin Ant, Vanet, Joseph Katinchian, Kuwait, Devadin Vincent and Elizabeth Cardoza, Kemtur, Albert Pinto, Mangalore, birthday remembrance, Anthony, Kevin Lobo, Devadin Casper, Kurshet Me, Kapu, Devadin Kutman Sarilla Sandhangatir, Edna Pinto, Anikutam Kulshekar, Devadin Natalia Roach, Devadin Celine De Costa, Mr. Henry and Mrs. Eunice D'Souza, Devadin Alvin Raj, Valencia birthday remembrance, Devadin Edward Siquera and brother Henry Siquera,
देवदीन कालिश सिक्वेरा, रिटा डिसोजा तशेंच लिल्ली फेर्नांडीस. ह्या देसवां सुवे आमची देसवां भेटोवन सुमेचे बेसांव ह्या घडये आमी जोडून घेवया. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव कोटेश्वर फिरगजीची. म्हजें नांव प्रिती डिसिल्वा. हांव लास्ट टायम जानेवारींत हांगा रितीरेक आयली. म्हज्या जिणयेंत म्हज्या कुटुंबान मस्त कश्ट जाल्ले. ते कश्ट देवान ह्या जाग्यार परिहार केले. म्हाका हर एक बरेंपण मेळ्ळां ह्या जाग्यार तावन घेवन. देवाक हांव अर्गां दितां. म्हज्या जिणयेंत आनी मुखारी बरें देवान फावो करून दी म्हण घेवन हर एक मेळटा आनी पवित्र आत्म्या कडेन तशेंच सक्रामेंतला जेजू कडेन मागता. अर्कां जेजू, हकलाब जेजू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. म्हजें नांव स्वीडन डिसोजा. हांव मंगळूर तावन. हांव गेलते 5 days approximately before, 5 years approximately before हांवें रिट्रीटीक आयलो. ताचे की पयले म्हजे जिणी मुस्त पाडली. हांव सोरोपी येतालो, फ्रेंड्स सांगता भायर वचूनचे, घरा रावनातलो, मम्मी डॅडीक तांचे उतार पाळनातलो, राग करचे, कठीण राग, लढाई करचे. कितले म्हळ्यार म्हजे केस जाली. ते काले म्हळ्यार मारपीट करचे. कितले म्हळ्यार म्हजे गायांनी फुल्ल तांणी म्हाका किडनॅप केल. म्हजे हात पांय पूर हांगा गाया आसली. तांचे वयर केस जाल्ले. ते केस आसले कोर्टान. आनीक एक केस जाल्ले. ताचे उपरांत मुस्त जाण पियेतालो, सिगरेट मुसताल्ले. सोय म्हाका मम्मी आनी मुस्त जाण म्हणटाले तूं आनी सुदारनाय, तूं गेल्लोच. मनशांचे एक उतार पुरो मुस्त लागताले. हांव रिट्रीटाक हांगा आयलो. रिट्रीटाक येवन त्या दीस एनॉयंटींग सेशन आहलें. इन्नर हिलींग एनॉयंटींग सेशन. त्या एनॉयंटींग सेशनान म्हाका काले जाल्ले म्हणना फादर अनिल येवन मागतालो. हांव थिंग्स पडलो. त्या उपरांत म्हाका एकच सोरोप येवनचें जावन दी, सिगरेट ओडचें जावन दी, फ्रेंड्स सांगा ते मेळचें जावन दी. कंप्लीट ना कितें हालेलुया. बापा होगळाप जेजू. जय जय जेजू. नवी रचना जालो हितून, रुपांतर जालोय. हालेलुया. अर्गान जेजू. ताचे उपरांत देवान म्हजे देवा लागीं येयलो, मागणी करतालो. देवान म्हजे नेक्स्ट ब्लेसिंग हाडली. म्हजें घर जालां. केसें म्हणना, देवान मुस्त जाणां मुखान म्हाका हेल्प केला. म्हजें घर जाली. मुस्त अभिषेक केला म्हाका देवान. मागीर म्हजे मम्मी डॅडीक मस्त ब्लेस केला. म्हजे हांगा पॅन कार्ड दुखारली. देवान एक म्हाका कितले ब्लेसिंग म्हळ्यार एक सिस्टर आहली. ती सिस्टर केसी म्हाका मेळ्ळी म्हूण गोतूना. वॉट्सॅपान तिचेर म्हाका कॉल मेळ्ळे. ती सांगली देवान म्हाका तुजे नंबर दिला म्हणून. ती म्हाका मस्त गायड करताली स्पिरिच्युअली, मस्त गायड करताली. म्हाका एक बॅक पेन आहले. ती आनी हांव मेळून मागताली. त्याच मागले दिसात म्हजे बॅक पेन घेवन प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. अर्गान जेजू. होगळाप तुका जेजू. जय जय जेजू. ताचो देवान म्हाका इतले व्हडले अद्भुत केला की हांव अर्गां दिता आनी होगलाप दिता. थँक्यू. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव रोजी. हांव बंबई वसयतावन आयली. म्हजें कुळार हांगा कारकोळ मियार आसा, थंय आयिल्ली. पूण हांवें बूक केल्लें म्हाका रूम आनी जाय म्हूण बंबयतावनूच. पूण म्हाका कोंकणींत रिट्रीट करची म्हळ्यार मस्त खुशी आसा. हांव मिरा रोड आनी फादर अब्राहम आनी येताना थंय गेल्या. हांगाय मस्त बटी हांवें रिट्रीटेक आयल्या. 3-4 फावटी तरी आयल्या हांव. आज म्हाका देवाची वळख, देवाचें उतर परगडतना म्हाका मस्त देवाची वळख मेळ्ळी. आनी म्हाका कितें समजनातलें जायतें पवित्र आत्म्यान समजायलें. आनी आज पवित्र आत्म्याचें अभिशेक हारलें. त्या वेळार हांव मागतलीं म्हाका तुज्या जेजू तुज्या पवित्र आत्म्यान भर आनी म्हजें काळीज तुज्या पवित्र उज्यान लासय, तुज्या मोगान लासय म्हणून मागतलीं. आनी म्हज्या दोळ्यांत सुरवेर तावनूच दुकां वळोन येतलीं. इल्ल्या वेळा उपरांत म्हाका
म्हज्या आताक एक पाद्र्या असो लोभ लाग माथ्याक तकलेक लोभ लाग सोमा म्हाका टच जाला. हांवें चिंतलें आतां कोण तरी फादर मागोंक येता म्हण सारकें नीट आनी उबें रावली. कोणी ना आनी तो दाडा म्हाका जोर रडोंक आयलें. सुमार वेळा उपरांत पाद्र्या बायलो तो दाडा म्हज्या मतीक तो दाडाच गेलें. तो जेजूचो हात जावन आसलो हांव मागतलीं आनी म्हाका जेजून ताज्या पवित्र मोगान भरलें म्हणून काळजांत हांव जेजूक आर्गां दिली. आनी म्हाका मस्त सवालां आसलीं म्हजीं टॉक दितानांत मस्त म्हाका ताजी आन्सर मेळ्ळें. आनी कावन्सिलिंगाक हांवें मस्त पाद्र्याबाग सवालां केलीं. म्हाका अशें म्हाका समजना आनी तातूंत मस्त म्हाका समजण दिली पाद्र्याबान. आनी सगळ्या सवालांक म्हाका जाप दिली फादरीच्या थ्रू. जेजू म्हज्या कडेन उलयलो आनी म्हाका सवालांक जापी दिल्यो. आनी वर्त संतोश म्हाका आज भोगला. आनी घरच्यांक म्हज्या हांगासर गांवांत आसल्यांक आपयलें कोणी येवंक तयार नासलीं म्हूण तांच्या खातीर हांव मागतां ती हांगासर येतली म्हणून. देवाक म्हज्या काळजांत हांव आर्गां दितां वाखाणटां आनी ताजी स्तुती करतां. थँक्यू. Year 22. गव्या नवे एक गीता मी नावाड्या मी आमच्या सम्याक वंदून ताका भक्ती नामी असी आमी आमच्या रायाक कृत्यां सौम्याची निसायकी विचित महिमाताची कथामका विस्मित पृथ्वी दिन वाजता ताची वडविकाय रसना वाकणतात ताची बळवंताय. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसू. तुमच्या सवे आसो. जेजू ख्रिस्त ते म्हजे मोगाळ भावनो आणि बहिणो, आज आमी भाग्यवान जुआंव दे ब्रिटो एक रक्त साक्षी आपलो गांव पोर्चुगल सोन्नो आमच्या भारताक येवन मार्तीर जाल्लो एक महान सांत. देवाची सुवार्ता परगट केल्लो जिवितांत आनी मरणांत ताची परब ताचें स्मरण आमी करता. आज ताचे मुखांत आमच्या जिविताक मेसावांक जायशी कृपा सुम्या कडेन ह्या बलिदानांत आमी मागोवन घेवया. इकडी बोर आमचे दोळे धांपून ह्या बलिदानांत फावो ते परी आमी वांटो घेवच्याक आमकां आमी तयार करया. आमची ल्हान व्हड पथकां वळखून सुम्या लागचें एकामेका लागचें बगसणे मागोवन संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर्वदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसोवण्या विचारून सांगता. मनान चिंतून तनात विचारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत भगवान सदांच सांगवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. क्रिस्ता काकूळट कर, क्रिस्ता काकूळट कर. सोमिया काकूळट कर, सोमिया काकूळट कर. प्रार्थुया. सर्वेस्परा सुमेस परजंच्या उसवडा भगवान जुआंव दे ब्रेटो तुझ्या रक्त साक्षाक धीरान आनी निरंतर प्रयत्नान
भारतीय लोकांमध्ये शुभ वर्तमान परगटोंक तुवें कृपा आनी बोळ दिली. बावडचा खातीर ताणें सोंसले त्या मरणाचो उडास काडून आज आमी तुजे लागीं मागता. तशा पावलांनी सलोनामी जिनियेन आनी उतरान आमच्या देशाच्या लोकांक खऱ्या बावडताची वळख दिवंक तुजी कृपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सांत पावलून कोरिंथकारा बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सुवार्थ परगट करतां वय, पूण हे विशयेंत वडवीक उलोवंक म्हाका कसलेंच इडे ना. हें काम करचें म्हजो कायदो. सुवार्थ परगट करिना जायन जाल्यार हांव खरोच निर्भागी. म्हज्या स्वंत कुशेन हांव हें काम करतां जाल्यार म्हाका मजोरी मेळटी. तरी पूण म्हाका खंयचोय निर्वग नासतना म्हज्या आदीन केल्लें कारभारपण हांव जारी करतां तितलेंच. तशें जाल्ल्यान म्हाका माजोरी खंय आसा. सुवार्थेच्या कामान म्हाका दिता त्या हक्काचो हांव पुरतो उपाय करिनासतना ती पुग्याकच हांव परगट करतां. हें बागस म्हजी मजोरी. हांव कोणाचोच गुलाम न्हय, तरी जाता तितल्या मनशांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगळ्यांचो गुलाम जावंक पावलां. अस्कत्यांक जोडून घेवचे खातीर अस्कत्यां मदें हांव अस्कत जालो. कशेंपणी कर थोड्यांक बाचाव करचे म्हणल्या खातीर कोणाक कितें कितें हांव जाय तें हांव जालो. हें सगळें सुवार्थ्या पासत हांव करतां, कित्याक म्हाकाय तातूंत वांटो मेळ्ळो जाय म्हूण म्हजो एक भरवोसो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या परजेसो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. होरेब दोंगरार तांणी एक वासरूं पेटलें. कडयल्ल्या लोवाच्या बोंब्याक ती सरपडलीं. महिमेच्या देवाक तांणी सांडलो, तर कातल्या त्या पाड्यांक तांणी पटलून धरलो. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. इजिप्तान म्हातकार्यां, आमाच्या देशांत अद्भुतां, तांबड्या दर्या लागसार आजाब केल्ल्या देवाक आपल्या तारकाक ती विसरलीं. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर म्हजोय उगडास कर. देखून सर्वेस्परान तांकां नाश करूंक चिंतलें, पूण देवाचो विंचणार मैजे मदें पडलो आनी तांचो विभाट जायनासें ताचो पेटलोलो क्रोध ताणें पालवयलो. श्लोक. तुज्या परजेचो तूं मोग करताय सर्वेस्परा, तर तूं म्हजोय उगडास कर. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांव दाखवाल तुमी ताचे पांटे म्हणटा सोमी. जो कोण म्हजें सवें रावता आनी ताचे सवें हांव रावतां, तो श्रेश्ठ फळ दिता. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमच्याय सवे आसूं. जुवांव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगतां, गोवांचो कण मातयेक पडोन मेल्ल्या करीत तो एकोडोच उरता. तो मरत जाल्यार येतेश्ट फळ दिता. जो कोण आपल्या देवाचो मोग करता तो आपलो जीव वगडावन घेता. जो कोण ह्या संवसारी आपल्या स्वंत जिवाचो द्वेश करता तो आपलो जीव सासणीक जिणयेक सांबाळटा. कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं. अशें जाय हांव आसां थंय म्हजो सेवाकी आसतलो
म्हजी सेवा करतल्यांक म्हजो बाप मान करतलो. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त ते मुझ मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी भगवान सुवाव दे ब्रिटो एक महान सांत भारताक आयिल्लो ताचें स्मरण वा परब आमी करता. तो पोर्चुगाल सोनू भारताक येवन कितली अडखळ ताका आयली जाल्यार सुरवेक ताच्या आवय तावनूच, पूण ताचो देवाचो मोग ताच्या काळजांत आल्लो ताणें सोडूना. अरी एक ताळणेचेर अडखळीचेर ताणें जैत वेलें आनी हांगासरी येवन कश्ट वावर काण्ण दीस आनी रात म्हणले बरी ती सुवार्थ ताणें प्रगट करून सबारांक ताणें देवाच्या राजांत धाडलें. आनी अखेरेक हांगासरच तामिळनाडू मदुरेंत तो रक्त साक्षी जावन मरण पावलो. आज आमकां तोच संदेशाच्या वाचपान, दोनी वाचपान, पयल्या वाचपान सांत पावल म्हणटा सुवार्था प्रगट करतना हांव गुलाम न्हय, पूण कोणाक कितें कितें जायचें हांव जाला. थोड्यांक म्हणी हांवें बचाव करीत जाय म्हणून. आनी उपरांत आज एवांजेलान गोवांचो कण मातयेन पडोवन मेल्ले करीत एकडो सुरता मोरोंक आसा. सुवार्था प्रगट करूंक सलीच ना. आमी जायत्या तरांनी मोरोंक आसा. न्हय केवल मारतीर बगार आमी ट्राय मार्टरडम म्हणटा. आमचे खातीर, स्वार्था खातीर, ह्या सुमयाच्या एकवटा खातीर ह्या आमी पवित्र बाब बांदून हाडूंक थोड्यो संगती आमी सांडूंक आसात वा ताका दिवंक आसात. सुमयाक आमी कितलें आमकां दिता तितलें सुमी आमचें थंय काम करता. एक घडीभर दोळे धांपून सुवाव दे ब्रिटो मुखांत आमकां जाय अशी कृपा आमच्या मिसांवान सुमयात ह्या बलिदानांत आमी मागून घेवया. आमेन. C44 page 114. घेऊन आयल्या काणिको तुझ्या पायांतळा म्हणून दयेन घेत्यो बापा आमच्या मोगाळा. सर्वेश्वरा देवा सृष्टीच्या रचणारा समर्पित तुका पुंडो गोवासो मनशा वावरान केल्लो प्रितुमेन तो दिल्लो कर तूं ओवंडो आमकां जिवितासो. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. भोव दयाळ बापा, ह्या दिन्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जसो सुवाव दे ब्रिटो तुजो भक्त रगत वारय पर्यान बावडतान थेर रावलो, तशें आमकांय बावडतान थेर कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमच्या सवय आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो काही दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो भगवान सुवाव ब्रिटो तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी सरोन आपलें रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे बरी तुका साक्षी दिवच्याक तूं आमकां घट करताय आनी अशें आमच्या सत्कायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बोळ संपूर्णयेन परजळटा. देखून सर्गींच्या देवदूतां संगाती आमी तुमे निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र
नावीत दळबारांचो सर्वेश्वर तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान ओन सगळी तुका जय ओन सगळी तुका जय सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय ओन सगळी तुका जय ओन सगळी तुका जय बापा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रात्म्या धाडून इंदनी पवित्र कर मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस स्मरण सत्संगाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात ही मुची कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेच परीचे वांजतस आनी काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात भावडतसो गुड परगटुया जेसू मेलो जेसू जीवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणस आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कुणरगत सवतल्या आमा सुमेस्त सांग पवित्र आत्म्या और एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा की आपले तमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा पिटर पावल आमचे गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकळोत कर तांकां आनी तुजे इश्टकथेन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर आमी मागता अवकार मरिये देवाचे माये संगती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व खाडी तुका मानवल्ल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेसू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन मागीर वंसू हांव दो ब्रिट्टे बरी आमी आमचे मेसांव बऱ्या तरान करच्याक सुम्याची कृपा मागोवन ताणें शिकयल्ले मागणे आतां आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे राज समका येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिवं नाका पण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार दयागुण्या जिवितां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान त्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय
आणि सोराकांतांतली वाटय कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दनपतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण आमच्या बावर्थाचेर तूं दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दिन एकवटान सांबाळ तुमची येता राजवड चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसो तुमच्या इसव्यासो एकामेका क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणो पळया सम येजू क्रिस्त आमचे मिसांव करूंक सुवांव दोबरेटो बरी आमकां कृपा दिता. देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जिवनाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी. समया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फोन पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. D77 राखून रावला सोमिया येण्याक तुझ्या धनिया जिविता खाण उंड्या रूपान दितो मोगाळ सोमिया तारक जावन मोगान येवन जीवित म्हाका दिताय कुरपे जरीम भरताय जीवित सफळ करताय. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा आमच्या सशक्त सैमाच्या भगवान सुवांव देबरेटोन आमच्या भावान कष्टां दगदामध्ये दाखयल्लें थिरपण पळोवन आमी अजाप जाल्या. हें तुजें सुदें म्हूण वळखोन ताच्या उडासाक दिन वचनचें बलिदान आमी तुका भेटयलां. तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी गटाय मेळ्ळ्यांत. ह्या गटायेन आमच्या कश्टां मदें आमच्या भावा बरी थीर रावून सासणाचें नाम आमी भोगूंक पावूं. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमच्या सवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. F11 उसापजांचे शेस करा मोगाचो संदेश प्रसार करा. खालत्या काळजान दुर्बळ जिणयेन शुभवार्तेक साक्षी जाया. प्रसार करा संदेश मोजो संदेश करो सेवेसो मनशा काळजांत पेटोवुसो उसो तो मोगासो. सापजांचे शेस करा मोगाचो संदेश प्रसार करा. खालत्या काळजान दुर्बळ जिणयेन शुभवार्तेक साक्षी जाया. मोगाळ पुत्रा सवे अंकवार मरी आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत करते गुरुवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवी आमेन.